आयकले खरेंच आंगार कांटो येवपासारको एक ल्हान भुरग्याक व्हरोन चॉकलेट दिवप खावंक दिवप आनी व्हरोन मागीर ताका ते मारप विचार करप ना क्रायम म्हणटा पळय न्हू तो सामको डळडळीत जाला अशें आमकां दिसता आनी ह्या क्रायमाक लागून खरें म्हणलें जाल्यार लोकांच्या मनान जो भंय आसा न्ही तो झिरो लेवलाचेर आसा अशें दिसता कित्याक लागून मारला आसतलें पण कित्याक लागून मारला आसतलें तेंची मनस्थिती आतां हें खरें म्हणलें जाल्यार इन्क्वायरीच्या हेज्या प्रमाणे आसा अजून कांय जावंक ना 2च दीस जाले आसा त्यांचे इन्क्वायरीचे जे हे आसा तेजे त्या प्रमाणे ते लोक काम करतले कशा रितीने त्यांनी कित्याक लागून मारले कात करून मारले हे बारीक इन्क्वायरी वयर तो आमकां सांगूंक शकचो ना न्ही पण आमी परत येतले तुमकां सांगपाक लागून आनी थोड्या दिसांनी आमी परत ही चवकशेचेर आमी फॉलोअप करीत रावतले कित्याक लागून मारले कात लागून मारले एका भुरग्याक मारप हे खंय तरी तेजें इंटेन्शन कितें आसूंक शकता हे पयलीं पळोवपाची गरज आसा इंटेन्शन कितें आहा तेजें कित्याक लागून तो मारता हे पळोवपाची चड गरज आहा तो मानसीक कितें आसा तो पळोवपाची गरज आहा ताका खंयच्या वाटेन ब्लॅकमेल हें आसा जाल्यार तें पळोवपाक जाय म्हणजे आवयक कितें तरी सतोवपाक लागून तशें कितें तरी हें करपाक लागून एक मनशाचें एक आसता तेजे आवयक सतोवपाक तेजे बापायक सतोवपाक एक तिडकी बराबर शेजाऱ्यांची हें आसता तशें आसूंक शकता आतां कितें कात जालें ती इन्क्वायरी आसल्या कारणान आमकां तशें खोदून पीआयक आमकां तशें विचारपाक हें ना पण विचारतले आमी 2 दिसांनी सांगला सराक सांगला हांवें 2 दिसांनी हांव परत येतलें तेन्ना म्हाका तुमी सांगचें पडटलें अशें म्हणून आनी आतां एक कितें आसा ना मरे खरें म्हणजे अख्खे गोंय न्हू सगळे आमी पयलीं आयकताले कितें म्हणून की भायल्या स्टेटान न्हू अशें सगळें जातालें अशें सगळें जाता पूण आज गोंयान आमकां अशें दिसून येता की ल्हान भुरग्यांचेर हो अत्याचार जाता आनी तांकां तेंचो बळी घेतलो जाता आनी घरानूच पुरले जाता महानंदाची केस हांगा जाल्ली ह्या फोंड्याची हितून पुलीस स्टेशनार महानंदाची केस जाली तेन्ना एक आमकां असो शॉक जालो आनी आतां हो आमकां दुसरो शॉक आसा तरी पीआय सांगता की लोक इतले बरे आसा की तेंच्यांनी कॅमेरा बसयले आनी हेका लागून विथीन 2 दिसां भितर सगळे तांकां डिटेक्ट मेळ्ळे की भुरगे थंयसरूच आसा थंयसर भायर वचूना आनी म्हणूनच तांकां आनीक इजी पडले म्हणून हांव लोकांक सांगूंक सोदतां प्रत्येकान आपल्या घरा फाटल्यान मरे कॅमेरा आसप चड गरजेचें आहा कोणाचेर केन्ना कशें हें जातालें कोणूच सांगूंक शकना कायद्याची व्यवस्था कशी आसा कायद्याची व्यवस्था डळडळीत आसा कायदो जर आज सारको आसलो खून केल्लो भायर इतली भायर सरता हांगा पॉलिटिक्साचे लोक अशे आसा चेडवांचेर बायलांचेर अत्याचार करता आज वुमन डे आनी ते मेला ते बी एक चेडू ते फाल्यां परवा व्हडले जावन ते बायलूच जातली आशिल्ली बायल आसात ते पण तशा भुरग्याक आज वुमन डेक म्हाका लोकांक बधाई दिवपाच्या वेळार एक दुख्ख त्या आवयक म्हाका सांगूंक म्हाका तोंड येना तुमकां खरें सांगता आज बायलांचो दीस मनयतात म्हणटा आमी आनी ह्या बायलेचेर आज अशें सातसून मारलेल्या भशेन त्या भुरग्याक मारून कितें दाखोवंक दिले लोकांनी सादूर जावप चड गरजेचें गोंयांत फर्स्ट टायम असो प्रकार घडला की आज पर्यंत अशें घडूंक नाशिल्लो पूण अजून पर्यंत एक सुद्दां पॉलिटिशियन आहा पळय तो एक सुद्दां ह्या गांवांत तेंच्या आवय फॅमिलीची मेळना कितें आसा खबर आहा पॉलिटिशियन एक तेंच्या बद्दल म्हाका उलोवपाचें हें ना कित्याक कायदो पळय आसा हो सगळो तेंच्याच अड्ड्यार आसा तेंच्या भुरग्यांनी कितें केल्यार जाता तेंच्या सगळ्या कोण आसा सैरादारांनी ते सगळें केल्यार जाता शेवटी म्हणूनच सांगता न्हू कायदो आसा तो सामको जमनीर आसा तो वयर केन्ना सरना पाड घालून दवरला सगळे क्रायम न्याय मेळ्ळें ते पर्यंत तुमी तेंचे वांगडा आसतले ऑफकोर्स आनी आज पर्यंत गोंयान आमी तेच केल्ले आसा आमकां ह्या लोकांचे सगळ्यांनी हेंच्यांनी जेन्ना म्हाका कॉल केले हांवें सांगलें की बेश्टे तेका आजीवस कारावास न्हू असल्या फाशी जावपाची गरज आसा आज भुरग्याक खरें म्हणलें जाल्यार फक्त लॉकअपान धरून तेका पोसलो म्हणून जायना हांव जुइजां कडेन मागणी करता अशा मनशाक जाता तितले बेगीन शॉर्टकट मेडिकल मेळ्ळा सगळे ऑन द स्पॉट म्हणजे सगळे कॅमेरा बिमेराचेर सगळे फॉरेन्सिक हे बी रिपोर्ट सगळो येयल्लो आसा जाल्यार तेका आनी लांब रुंद करप ना आनी तांकां व्हरोन कोळवाळे जेलीन तांकां पोसप ना असल्याक सोमते फाशी दिवप धाडप गरज ना फाशी म्हणजे फाशी हे जावपाक जाय